Hello, I'm Valanka Fernandez and you're watching In Goa News. The Gopinath family of Kavangal Savio Verem has themed their Ganesh Chaturthi decoration around the sacred Gomata. Lord Ganesh is depicted in a bullock cart with a calf, alongside paintings of Samudramantan, Kamdenu and Lord Krishna with cows. The display contrasts the traditional reverence for cows with today's reality of neglect, conveying a strong message of protection and respect for Gomata. आम्ही 7-8 वर्सां जाली चवथीच्या निमतान डेकोरेशन करता. लास्ट 2 वर्सांसून आमी थीम बेस्ड डेकोरेशन करता. एक वर्स म्हादईचेर केल्ले आहा, सेव म्हादय म्हणून. हे फावटी आमचे आशिल्ले की गोरवां सेव करपाची वा तेंची काळजी घेवपाची ही थीम घेवन आमी केल्ले आसा. सो तितूनसून दाखयतना आमी एका वॉलाचेर आमी पेंटींग करून दाखयल्ले की समुद्र मंथनानसून पेंटींग केल्ले आसा की तितूनसून कामधेनू वयर सरता वा तो गाय गोरवां ही एक देवाचें स्वरूप हे आमी डिपिक्ट केल्ले आसा सद्या. तशेंच एका वॉलाचेर सेम वे कृष्ण दाखयल्लो आहा, तेज्या भोंवतणी गोरवां आसता ती आमी दाखयल्ली आसा. सो पयलींसून आमी गाय ही प्रत्येक घरान आमी पोसताले, प्रत्येका कडेन आसताली, प्रत्येक सणाक आमी ते गायक पान दिता हे दिता. सो गायक हो देवाचो दर्जो आसा. पूण एट प्रेजेंट मागीर आमी प्रत्येक एका वॉलाचेर बैल शेत नांगरता ते दाखयल्ले आसा. बट एट प्रेजेंट त्या गायचो स्टेटस भरपूर कमी जाल्लो आसा. आमी गोमाता म्हणटा, बट ती रोडाचेर आमकां प्रत्येक खंयच्या कोणाच्या घरान पुसलेली तर सामकी कमी दिश्टी पडटा. नाजाल्यार आमकां सतत आमची जी गांवठी गोरवां आसता ती फक्त रस्त्यार दिश्टी पडटा. सो तेका लागून हे अवेरनेस हे करपा खातीर हे आमी हे थीम घेतलेली आसा की एका वॉलाचेर आमी आतां प्रेजेंटली दाखयला की गाय आहा ती रस्त्या सायडीन कचरो खाता आनी रस्त्यार बसलेली आसा. आनी एके सायडीन पळयता की ती एका डोंगराचेर फूल फेन्सिंग केल्लें आसा आनी ती फेन्सिंगाक पळयता म्हटल्यार तांकां प्रेजेंटली प्रॉपर ग्रेजिंग लँड मेळना आनी तेका लागून त्यो रस्त्यार भोंवता आनी कचरो खाता. अशी सेम स्टेटस सगळे कडेन जाल्लो आसा. तो आमी दाखयल्लो आसा की प्रत्येक गांवांचेर डोंगराचेर वचून गोरवां भोंवताली ती तांकां त्या डोंगराचेर वचून भोंवपाक गावना, कित्याक ते सगळ्याक ते फेन्सिंग केल्ले आसा वा ती जमीन आसता, दोंगर आसता ते कोणाक तरी विकलेले आसता. तेका लागून तांकां ते रस्त्यार येवन बसलेले आसता. सो तेका लागून प्रत्येक जनावरां, रानटी जनावरां, गोरवां हे ते सगळे गांवांनी पावलेली आसा. सेम वे आमी देवाची मूर्ती आहा तेज्या वांगडा सुद्दां गाय दाखयल्ली आसा. आनी ही बैलगाडी आसा तितून तो सीन करून तितूनसून गणपतीक बसयल्लो आसा. ओके, तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव गौतम नायक आनी हे आमचे जे फूल डेकोरेशन आहा तें इको फ्रेंडली आसा आनी हे फूल आमचे फॅमिलीन केल्ले आसा. तशेंच गेशा नायकान हे फूल पेंटींग वॉलाचेर केल्ले आसा आनी बाकीचे फूल डेकोरेशन मागीर ती बनेरां म्हण आहा ती म्हज्या भावान केल्ली आसा आनी ती बाकीचे फूल डेकोरेशन फूल आमचे फॅमिलीन केल्ले आहा वांगडा बसून.